हळदोना किटला सक्की भाव भयण मरण आयल्ल्या अवस्थेत मेळिल्ल्यान खूपशे प्रश्न निर्माण जाल्यात। दिसाक 3 फावटी उस्कय किटला प्रवास करपी हो भाव तशेंच इष्टा म्हजे निमणे संस्कार कर अशें ताणें आपल्या एका इश्टाक फोन करून सांगले। नमस्कार, भांगरभूंयच्या डिजिटल रिपोर्टात सगळ्यांक येवकार। ही घडणूक दुखेस्त हळदोना किटलाच्या लोजार वाठारांत घडिल्ली। बिरेस्तारा सांज वेळा ती उजवाडाक आयली। 68 वर्सां पिरायेचो सेबेस्टिन कार्दोज आणि 72 वर्सां पिरायेची ताची भयण अवलिना कार्दोज ही दोगांय मरण आयिल्ले अवस्थेत घरात मेळ्ळी। माहिती मेळटात पुलीस घडणूक सुवातेर गेले तेन्ना सेबेस्टिन हाची कूड गोळ घेतिल्ले अवस्थेत आशिल्ली, जाल्यार अवलिना खाटीर पडिल्ली। तिच्या तोंडांतल्यान फेस येतालो। पुलिसांक दोनूय कुडी लागसार सुसायड नोट मेळ्ळ्या। आत्महत्या करचे पयलीं सेबेस्टिन हाणें आपल्या भयणीक वीख दिवन मारून स्वताचे जिवीत सोंपयले अशी शक्यताय पुलिसांनी उक्तायल्या। तो दुयेत आसतालो, वांगडाच ताची बायलूय दुयेत पडटाली। दुसरे वटेन भयण मानसीक अडचणीत सापडिल्ली अशें पुलिसांनी सांगले। स्वताच्या दुयेसा वांगडाच भयण आनी बायलेच्या दुयेसाचे खर्च करपाक शक्य जायनाशिल्ल्यान सेबेस्टिनूय मानसीक नदरेन थकिल्लो। सेबेस्टिनान एका प्रसिद्ध दिसाळ्यात उपसंपादक म्हणून काम केला। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सेबेस्टिन आपल्या दुयेत बायले वांगडा उस्कय वाठारांत रावतालो। ताची भयण किटला हांगा रावताली। दिसांतल्यान 3 फावटी तो उस्कयच्यान भयणीक मेळपाक किटला वतालो। नास्तो, दनपारचें जेवण आनी रातचें जेवण तो तिका व्हरतालो। भयण घरांत एकलीच रावताली। स्वता दुयेत आसतना लेगीत बायले वांगडा भयणीची जतनाय तो घेतालो। आत्महत्या करचे पयलीं सेबेस्टिन हांणी म्हापशेंतल्या एका इश्टाक फोन करून आपणाक बरें दिसना अशें सांगलें। ते खातीर म्हाका कितेंय जालें जाल्यार म्हजे निमाणे संस्कार कर अशें ताणें ताका सांगलें। सांज वेळा किटला भयणीच्या घरा यो अशेंय सांगलें। ते प्रमाण इस थंय पावलो, पूण ताचे आदींच तांकां मरण आयिल्लें। मजगतीं सेबेस्टिन हाची आनीक एक धाकटी भयण रातची उसरा घडणुकेच्या थळार आयली। तिने सांगले, सेबेस्टिनाक आमी दोगांचेर खर्च करपाक पयशे दिताली। तो आपले बायलेची आनी भयणीची बरी जतनाय घेतालो, पूण तो अशें कितें तरी करतलो अशी आमी केन्नाच कल्पना करूंक नाशिल्ली। तांणी दुयेसाक बेजारून अशें केलां आसूं येता अशेंय तिने सांगलें। मेळिल्ले सुसायड नोटीचेर आदारून पुलीस फुडलो तपास करता। तशेंच पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आयले उपरांत अवलिना हिच्या मरणाचे कारण स्पष्ट जातले। अश्योच म्हायती दिवपी बातम्यो आयकुपाक भांगरभूंयचो फेसबूक आनी ट्विटर फॉलो करपाक विसरू नका। ताज्यो खबरो वाचपा खातीर भेट दियात भांगरभूंय वेबसायटीक www.bhangarбуй.com। तशेंच भांगरभूंयच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करात।